घर दाखय तुमकां आतां भितर सरतकीर मागीर ही पळया परत येयली एक शिंगाची गाय. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो लास्ट ब्लॉग पहिला आसतलो तुम्ही. लास्ट ब्लॉग हांवें हांगाच एंड केल्लो आनी तुमकां सांगलेलें हांवें ऑन द स्पॉट प्लॅन जाला म्हणून खंय तरी वचपाचो. सो आतां हांव न्हू वयता म्हाज्या मावशेले चेडवागेर. सो तुमी लास्ट ब्लॉग पळयला आसतलो आमी गेली लग्नाक. सो लग्नाची न्हू आमी मागीर मावशेगेर गेल्ली. तितले पर्यंत हांवें व्हिडिओ काडलेलो आनी मागीर हांवें व्हिडिओ काडूं ना. मागीर म्हाका मातशें बिजी उरलें आनी मागीर ते मावशेले चेडू जे आसा आनी म्हाजो जिजू जो आसा तो फोर्स करपाक लागली तेंगेर या म्हणून. कितले तेंपूच जाला वयतले वयतले आनी म्हाका न्हू वचोन कशें दिसना वाज येता म्हाका खंय भायर सरप म्हटल्यार. सो आतां म्हटलें चला घरा कडेनूय बीन मिस्टरूय ना, मिस्टर खंय तरी भोंवपाक गेला. सो आतां म्हटलें वचोन येवया आनी अयांशाक एक दीस स्कूल दांडी आसूं म्हटलें मागीर व्हडलेशें कांय ना. सो आतां आमी वयता. आतां भायर सरल्या घरा कडल्यान आनी वाटेर आसा आनी पावतकीर तुमकां दाखयता मागीर मावशेलें घर खंय तें, मावशेले चेडवाचें घर खंय तें आनी कितें सगळें आनी खूब कितें कितें एक्सप्लोर करता आमी थंय फाल्यां. सो ब्लॉग पळया कंटिन्यू आनी जर चॅनलाचेर नवी आसा जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. न्हिदलो तो हय जाम जालो सामको. लग्नाक गेलो तसोच कपडे बीन चेंज करून दे तसोच हाडला हांवें. आनी हे पळय आमचे बॅग सगळे कपडे घेवन येयला मेळटा ते. सो कितें घेव आनी कितें नाका जालें खंयचे मेळटा ते कपडे घातले बॅगान आनी घेवन येयला. जर टायम जाताली एक वाटेन. गरमी सामकी. रावले आमी आतां तिस्कार. सो आमी वयता मोल्यां. मावशेले चेडवालें घर जें आसा तें मोलें आसा. सो आमी मोलें वयता आतां आनी सद्या तिस्कार आसा उसगांव. कितें तरी हाडपाक गेला. सो आमी बसलीं आतां आनी अयेंश पळया कसो न्हिदलो तो. जाम जालो सामको. दोनपारचो न्हिदतालो न्हू तो. सो आयज न्हिदोन तो दोनपार. पळय हांगा मोलें खूब जाम येता वाटेर आसा. गायज आमी पावत येयली आता. फक्त 1 मिनिटाची वाट. पळया काय बरी झाडां कशी डेकोरेट केल्या लायटीन घालून. आनी अयेंश अजुनी ताणून न्हिदला हांगा. तुका पावली आमी. हे पळया घर दाखय तुमकां आतां भितर सरतकीर मागीर. जॅस्पर आसा. जॅस्परा सांबाळून वयची पडटा आमकां. सो पावली एकदाची. जाम जालें आयज दीसभर हॅक्टीक डे सामको. लग्न आमी आतां हांगा. आयज पावली आमी फायनली मावशेले चेडवाले घरा. पळया आनी व्हिडिओ काडपाक टायम मेळना म्हाका गाडयेंतल्यान देंवतना. सगळे बॅग घेवन येयल्ले हांवें. हे पळया फाटल्यान हे ते बॅग आनी कितें कितें सामान आशिल्लें. आनी हे पळय आतां लागले खेळपाक. आनी हांगा पळया मागीर तुमकां गॅलरीन दाखयता वयल्यान सकयल. फुलां बीन दाखोवपाची आशिल्ली पूण आसूं मागीर दाखयता फाल्यां. हो पळया काय बरो देवारो केला तो. बरें दिसता पळोवपा न्हू. आनी हांगा पळया आनी श्रेयांश म्हाका कितें तरी दाखयता. हो पळया श्रेयांश आपली सायकल दाखयता. बरी दिसता मरे सायकल श्रेयांश. भायली तसलीच आसा न्हू. आं श्रेयांश चले सायकल चले. तू चले पळया. पळया गायज काय बरें क्यूट गणपती आसा हांगा. ओ आनी हांगा पळया छत्रपती शिवाजी महाराज. ओ सो हे दोगूय लागले आतां खेळपाक. तो फुलपान तसो तो हेजेर फुलोवपाचो तसो फुलोन तो. ते आसा ते खेळ रे. आनी कितें फुडें म्हण. महेश बंद कर तें. म्हण मरे आरती म्हण. सुख करता म्हण. तो वाजून जालें आतां. हे दोगूय हे पळया कशें मस्ती करता ते सायकली चलयता. मजा जाली अयेंशाची हांगा जाल्यार. ए श्रेयांश ना रे. बस जेवतो पळय तो पळय. हेंगे कॉम्पिटिशन लागले सामकी जेवपा. सगळे हांव नाका खंय. अरे काय ना दो तेज्यान कितें खावपा जाता तितलें.
अरे किद्या फोडटा रे ते कोण हाडटा तू बोलून दादाचे बर्थडे तू गेल्या अरे पूरो रे पूरो बंद करे यश गाइस आज सामके लिटरली सामके एक्झॉस्ट आणि आता हांगा येयली न्हू आमी मावशेले चेडवागेर रावपा आणि हांगा माझे भेजा फ्राय जाला हे आयकोन वाजयले वजळच्यान मातशें बरें दिसलें आता परत ते वाजयले म्हणून म्हाजी तकलीच कणकणपा लागली हांगा वो आयकना तो कसो तो आज सामको हें जाला हांगा वाजोवपाक सो तेका सांगतालें हांव न्हिदोया म्हणून धा जालें जाम पडलें सामकें दीसभर वाजयलो आता तुका डायरेक्ट मेळटा फाल्यां सकाळी दाखयता खंय खंय कितें करतली जेवण कितें करतली खंय भोंवपा वयतली सो मेळोया फाल्यां सकाळी हे फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग सकाळची जाल्या खबर ना कितली 7:30 बीन जाले आसतली आणि हांगा बरें वातावरण चिल्ड सामकें दाखयता तुमकां फुडल्यान कितें हांगा देवूळ आसा आणि पुजा चल्ल्या आणि हांगा एक शाळा काय कितें तरी आसा एक बालवाडी आसा सामकी फुड्यानूच आणि थंय जो आसा तो न्हू हायवे आसा जो मोल्यां वचपाचो मेन हायवे जो आसा तो थंयच्यान राती दिश्टी पडटाली लायटी आणि पळय काय बरी फुलां फुल्ल्या राती सामकी दिश्टी पडटाली अशी ब्रायट आणि हो पळय आमचो अयन सुद्दां उठलो हय पळय कालची आयस्क्रीम अयांशाली भायर सरता सो म्हाकाय बीन थंडी जाल्या खोकली मारपा लागल्या आयस्क्रीम खाली काल नाका म्हणटा आसतना खाली हांवें खावपाचें रूच येयली मागीर कितें करूं खावपाचें आसता तें खावचेंच पडटा सो अयांश बाबू सोदतालो बाबू अजून उठोना बाबू न्हिदला आनी राती म्हणून धुमाकूळ घातला तो असलो सो ती मावशेली चेडूं बीन ती न्हू लेट न्हिदता 1-2 बीन तेंची कामां तसली सो आमी 10 म्हटल्यार न्हिदता न्हू सो राती आमी 9:30 न्हिदली आनी म्हाका जाग येयली उदक संक सुमार आनी तेजो अलार्म वाजतालो मावशेलो चेडवालो कितलो टायम अलार्म वाजता आनी अयांशूय बीन उठलो मागीर अयांश म्हणून मम्मा उठोया अयांशाकूय संवय ना न्हिदोन रावपाची आमी मातशी आमी बेगीन न्हिदता आनी बेगीन उठता ती लेट न्हिदता आनी लेट उठता दिसता सो तें उठलां आतां कितें तरी करता पोळे करता दिसता मिक्सराचो आवाज येता भितर किचनान सो गायज हांगा पळया पोळ्याची तयारी चल्ली आनी कांद्यान हांगा तेल लायता पयलीं कितें करता करती पळया आयज आमची ब्रेकफास्ट बटाटाची भाजी हांव न्हू व्हिडिओ काडटा म्हणल्यार म्हाजो हांगा व्हिडिओ अपलोडाक दवरलेलो हांवें सो म्हाका व्हिडिओ काडपाक टायमूच मेळना आनी हांगा च्या दवरल्या करपाक काल सुद्दां व्लॉग येवना म्हाजो हांगा न्हू मातसो नेटवर्क प्रॉब्लम आसा आनी गाडयेन हांवें अपलोडाक घातलेलो पूण हांगा पावता म्हणल्यार नेटवर्क मातसो डावन जालो सो व्हिडिओ आसूं म्हटलें मागीर आनी आतां सकाळीं दवरलेलो जनेलार सो आत्तां व्हिडिओ अपलोड जाला सो तो येतलो आतां फाटलो कळटलें तुमकां आनी ब्रेकफास्टची तयारी चालू आसा हांगा बाबू बीन उठोना हांवें सो बाबूची वाट पळयता मम्मा बाबू केन्ना उठटलो सो 9:15 सुमार जाली आसतली आनी आतां आमी पोळे खाता आनी बटाटाची भाजी घातली हांगा आल्याची अद्रकवाली चाय
हे पळया गायज, हे वळखले आसतले तुम्ही लोकोत्सवाक घेतलेले माझ्या मावशेले चेडवान. गायज हांगा पळया कोंबडी आसा आनी तेजी पिलां आसा 4-5 कितली. श्रियांश, ए श्रियांश, ए सायकल येयली तू गेली बाबून, सायकल येयली. बाबू सायकल घेऊन गेल तू गेली. हा ना सायकल येयली सायकल. सो काय आता मातसो म्हाजो मूड नो चेंज जालो सो, नाल्यार म्हाका वचोन दिसना. काल सुद्दां येयल्ले गाडयेन बसलेले तेन्ना सुद्दां म्हाका अशें मूड म्हाजो तितलो बरो नाशिल्लो, येवपाचें म्हाजो मूड नाशिल्लो, तरी ती फोर्स करता म्हणून येयलें हांव. पूण आतां सकाळ जालें न्हू, आतां मातशें डिफरंट वातावरण, डिफरंट जालें एनवायरमेंट आनी मातशें आतां मूड चेंज जालो म्हाजो आनी बरें दिसता. आमचो ब्रेकफास्ट येयल्लो आसा हांगा, बटाट्याची भाजी, पोळे आनी चाव आनी हे पळया दोगूय लागले वाजोवपाक. दोगूय एका लागून झगडी मारता, हे जाय दोगांकूय. आतां दोगांनी एक एक बडी घेतले. हांगा पावला ओ पळय भितर यो. ओ पळय थंय आतां व्हायट फ्लावर्स आसा पळय थंय, असो यो. बांदला खंय बांदला. सो गायज भुरग्यांची न्हू फुडल्यान हांगा मॅच जालो सांगचल्यान गॅलरींतल्यान बसल्या दिश्टी पडटा. सो ते वदळच्यान पळयता हांव तेंकां. ते खेळटा तेंचो बॉल जो आसा शॉट मारली म्हणटकीर हेवटेन येवन पडटा हांगा आमच्या हितून, म्हटल्यार मावशेल्या चेडवाल्या. सो तो हळू वदळच्यान 3-4 फावटी बॉल येयलो तेंचो भितर. सो कुत्र्याक लागून ते हळू भिवून लिपोन येताले. सो तो भायर सोदतालो आतां आनी बॉल पावला हांगा. सो तेका सांगलें हांवें आनी तो घेवन गेलो येवन. पळया खेळटा हांगा भुरगे. सो गायज हांगा पळया ताल्ले फ्राय करपाक घातल्या हांवें न्हू. तेणें घातल्या मावशे. ओ चुम गो. सो गायज गाय पळया, गायेक न्हू मद्दी एक शिंग कशें एकूच शिंग आसा गायेक, सायडीन ना पळया मद्दी शिंग आसा एक. कसो पडलो काय जावन पळय, गाडी खंय पावली पळय थंय, पळय बायक खंय पावली पळय. सो आमचें जेवण येयल्लें आसा, आतां आमी जेवता. अयन जेवतलो मरे पयलीं. आसूं रडो नाका रे. पळया हो पळय श्रियांश पळय कसो बसलो तो. काकडी हात काकडी. तूं घातलो. गायज न्हिदली मातशी, जेवली आनी आतां उठली आनी हे दोगूय आसा न्हू, दोगूय मेळ्याक आनी न्हिदोंक आनी उठोंक आनी जगोंक दिना. सो आतां भायर सरले आमी आनी आतां वयतली आमी खंय तरी भोंवपाक. सो आतां सांजची 4:30 कितें तरी जाली, 4 जाले दिसता आनी आतां वयतली वत आसा मातशें. सो भायर सरता ते आनी हो पळय अयंशा रे हांगा यो रे. अयंशा पळय अयंशा रे कपडे धाडून हे सगळे म्हाजेच भरून घेवन येयला हांव कपडे. अयंशा रे कपडे हाडपाक विसरले. गडबड जाली म्हाजी. हांव न्हू बॅग दुसरे घेतलेले, ते बॅगांतले दुसरे हितून घालता म्हटल्यार ते अर्दे कपडे थंयच उरले. अयंशाले घेवपाचे ते विसरले. सो सगळे बरे बरे कपडे घेवन येयले तेगेले, म्हटल्यार अशें घालपाचे. आनी हेजे कपडे उरले डेली वेअर थंयच उरले. पळय हांकां दोगांक पळय कशें मस्ती करता ते. पळय तेका श्रियांशा त्या. अयंश असो यो हांगा. पळय आतां हे तूं सायकली घेवन दोनी काडून दवरले जाल्यार परत घेवन येयले. पळया कशें मस्ती करता ते. पळया आरे दवर रे, ती दवर रे भोंवपाया रे. आयकना कशें दोगूय वाज हाडटा आनी दोगांकूय एकट्यान कितें काडलें म्हणल्यार दुसऱ्याकूय तेंच जाय. सो तुमकां गाय दाखयता एक. ही पळया परत येयली एक शिंगाची गाय, मदींच एक शिंग आसा. गायज आयचो व्लॉग हांगाच एंड करुया, व्हडलो जाता मागीर व्लॉग. सो मेळुया नेक्स्ट व्लॉगान तुमकां दाखयता आमी खंय वयता ती भोंवपाक. तोपर्यंत बाय बाय. लायक शेअर आनी सबस्क्राईब करा नवी आसा जाल्यार चॅनलाची.